घेतली कित्याक आमकां प्रॅक्टिकल्स एक जावना सायन्स प्रॅक्टिकल दुसऱ्यांच्या स्कुलान वचून आमकां करचें पडटा ते सारकें जायना ते सारकें कांयच आमचें कितेंच सारकें ना प्रॅक्टिकल ना खंयचेच प्रॅक्टिकल ना हेल्थ कॅर आमकां बॅड मेकींग करचें पडटा ते प्लेसूच ना बॅड दवरपा मागीर कशें आमी बॅड मेकींग बी करतली मागीर बोर्डाक आमकां त्रास जातलो न्ही की आमकां हांगाच जाय म्हटल्यार हांगाच जाय आमकां आमी खूब त्रास थंय आमी खूब त्रास भोगले आतां आमकां हांगाच जाय म्हटल्यार हांगाच जाय आणि वॉमिटिंग जाता थंय वॉमिटिंग जाता हेडेक जाता आणि आमी इतके प्रोजेक्ट केले ते सगळे प्रोजेक्टाचे वाट लायला इतके कष्ट बी करून वाट लागता तुमकां पयलीं कितलो टायम दिलो 3 म्हयने म्हणून सांगलेलें तशें सांगलेलें आनी पयले आयले कितके म्हयने जाले आतां एकूच मंथ उरला मागीर आमची बोर्ड एग्जाम आसा आमकां स्कूल जेन्ना मोडलें तेन्ना आमकां टेम्पररी 3 म्हयने दुसरे कडेन सोय करता म्हणून आमकां लेटरूय दिल्लें आनी आमी तेन्ना संमती दिल्ली कित्याक भुरग्यांक 3 म्हयने लुकसाण जातलें करूं ना म्हणून आनी आतां क्लासी रेडी जाल्ले आसा प्लस प्रायमरी हांगा चलता सकाळची पयलीं प्रायमरी सांजची आसताली आनी स्कूल सकाळचें आसतालें आनी क्लासी रेडी जाला म्हणून आमी आतां ही स्टॅप घेतलेली आसा आनी आतां ते टिचरी थंय आसा खंय टेम्पररी जंय केळींनी हे केल्ली सोय केल्ली थंय आनी टिचरी म्हणटा आमकां डिपार्टमेंटान ऑर्डर दिवन हांगा येवपाक पण तुमी ब्रेस्तारा भुरग्यांक घेवन येतले म्हणून आमी सांगलेलें टिचरींकय सांगला हेडमास्टराकय सांगला हेडमास्टर आतां फोन स्विच ऑफ करून बसला आमी वर्गार बहिश्कार घालतलेच कित्याक भुरगीं थंय वचपाक रेडी ना भुरग्यांक थंय घुसमट जाता पारवे येता पारवे ते बेंचाचेर घाण करता भुरग्यांक सकाळीं वचून ती काडची पडटा आनी एका बेंचार 5-5 भुरगीं बसता तांकां सारकें बरोवपाक कळना बोर्डा वयले दिसना भुरग्यांक द्वळ्यांक त्रास जाता ताका लागून आमी भुरग्यांक हांगा केलें भुरगीं थंय वचपाक रेडी ना कितल्याशाच भुरग्यांनी थंय कंप्लेंट केल्ली आसा आमी स्कुलान येयना म्हणून आनी डेली 4-4 भुरगीं 5-5 भुरगीं एबसेंट आसता कित्याक त्रास जाता म्हणून आतां तुमी टिचरांक रिक्वेस्ट केली हांगा रिक्वेस्ट केला आमी आमचे परीन आमी रिक्वेस्ट केला टिचरी म्हणटा आमकां ऑर्डर येवपाक जाय तेन्ना आमी येतले म्हणून पण सगळीं भुरगीं सद्या हांगा भुरगीं सगळीं हांगा आसात थंय कोणूच ना थंय फक्त टिचरी आसा